नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। कारवार तालुकाच्या अर्गा आशिल्ले सीबड नौदळ योजना प्रदेशालागी रात्री वेळाचेर ड्रोन उडील बदल गुप्तचर विभागान शोध कार्य सुरू केला। सीबड प्रोजेक्ट प्रदेशालागी रात्री वेळाचेर अपरिचित ड्रोन आकाशात उडिलो दिसून येयलो। निर्बंधित प्रदेशात ड्रोन उडिलो संशयाक कारण जाला। अर्गा वक्कनहळ्ळी भागाच्यान INS पतंजली हॉस्पिटला फाटल्यान बिणगा सुरंग मार्गेपर्यंत ड्रोन उडला। बायक किंवा सनरूफ आशिल्ले कारीच्यान ड्रोन ऑपरेट केल्ले बदल संशय आसा। सीबड प्रोजेक्ट प्रदेशालागी सुरक्षिते दृश्टीन ड्रोन वापरचे निषेध करून रक्षण विभागान आदेश केला। जाल्यार बी ह्या प्रदेशात ड्रोन उडयले बदल गुप्तचर विभागान शोध सुरू केला। गोकर्ण कुडले समुद्रात बुडतीत आशिल्ले एक पर्यटकाले रक्षण केले। उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कुमटा गोकर्ण कुडले समुद्रात पोवूंक गेल्ले उत्तर प्रदेशाचे बनारस मूळवासी 28 वर्स वयाचे राहुल कुमार समुद्राच्या पाळात शिरकून बुडू लागिले। समुद्र किनाऱ्याचेर आशिल्ले लायफगार्डान पळोवन जेटस्की मार्फत समुद्रात वचून तेमगेले रक्षण केले। 3 एकरापेक्षा कमी वन जमीन अतिक्रमण करून कृषी उत्पन्न करचे गरीब लोकांक कसलो त्रास करूंक जायना। जाल्यार 3 एकरापेक्षा जास्त जमीन अतिक्रमण करून रेसॉर्ट, होमस्टे किंवा इतर पयश कमेचो उद्योग केल्ल्या विरुद्ध क्रम घेवंक आदेश केला म्हण वन विभागाचे मंत्री ईश्वर खंड्रे हेमी सांगले। बुधवाराक दांडेली हांगा वन्यजीवी सप्ताह कार्यक्रमात भाग घेयले कर्नाटक राज्याचे वन विभागाचे मंत्री ईश्वर खंड्रे पत्रकारा बरा उलयले। आदिवासी आणि वनवासी लोक वन जमीन अतिक्रमण करून आपले जीवन करतात। तेमकां कसलो त्रास करनासतना कृषी उत्पन्न करून जीवन करूंक अवकाश दितले। जाल्यार 10-15 एकर वन जमीन अतिक्रमण करून उत्पन्न घेतात तेमचे विरुद्ध क्रम घेतले म्हण तेमी सांगले। ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ನಾನು ಸೂಚನೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ, ಯಾರು 3 ಎಕರೆಗಿಂತ ಕೆಳಗಡೆ ಇರುವಂತ ಏನು ರೈತರಿದ್ದಾರೆ ಒತ್ತುವರಿ ಮಾಡಿದಂತವರು ಇವತ್ತು ಅವರಿಗೆ ಇನ್ನೇ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯ ಪಟ್ಟಾ ಭೂಮಿ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ, ಅಂತವರಿಗೆ ಒಕ್ಕಲೆಬ್ಬಿಸಬಾರದು ಅಂತ ನಾವು ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ದೇವೆ। ಯಾರು ದೊಡ್ಡ ಒತ್ತುವರಿದಾರರಿದ್ದಾರೆ, ಹೋಮ್ ಸ್ಟೇ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ರೆಸಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಇವತ್ತು 10 ಎಕರೆಗಳನ್ನು ಒತ್ತುವರಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಅಂಥವ್ರ ಮೇಲೆ ನಿರ್ದಾಕ್ಷಿಣ್ಯವಾದಂಥ ಕ್ರಮ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದೇವೆ। ಪುನಃ ಪುನರುಚ್ಚರಿಸಿದ್ದೇನೆ। ಸೊ ಅದನ್ನು ಕಾರ್ಯಗತ ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀವಿ। ಬಡವರಿಗೆ, ಅದರಲ್ಲಿ ಬುಡಕಟ್ಟು ಸಮುದಾಯದವರಿಗೆ ಯಾರು 3 ಎಕರೆಗಿಂತ ಕೆಳಗಡೆ ಅವರ ಪಟ್ಟಾ ಜಮೀನು ಸೇರಿಸಿಕೊಂಡು ಯಾರ ಹತ್ರ ಇವತ್ತು ಯಾರು ಉಳುಮೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಸಾಗುವಳಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಅಂಥವ್ರಿಗೆ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯ ತೊಂದರೆ ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ। जोयडा तालुक्याच्या अनमोड अस्तुली ब्रिजा लागी एक वाहन आड पडले आणि इतर वाहन अडकून उरली। अनमोड मार्ग हो वाहन संचाराक तकली दुखचो मार्ग जाला। ह्या मार्गार पावस पडल्यार चिखल जाता आणि वाहन अडकून उरतात आणि काही वाहन पलटी पडतात। तशीच घटना बुधवाराक घडली। एक वाहन चिखलात आड पडले, तेजेन इतर वाहन संचाराक मार्ग बंद उरलो। हो मार्ग वाहन संचाराक सारको करून दिवंक जाय अशी स्थानिक लोकांनी मागणी केला। रेल्वे मार्गाचे ट्रॅक जॉईंट तुकडे जावन अपघात घडचे ट्रॅकमॅनाले समयप्रज्ञेन चुकले। रेल्वे मार्गाचे एक ट्रॅक जॉईंट तुकडे जाल्ले कारण अपघात घडूंक शकता आशिल्लो, जाल्यार रेल्वे ट्रॅकमॅन हेमगेल्या समयप्रज्ञेन अवघड चुकले। अंकोला तालुक्याच्या हारवाड रेल्वे स्टेशना लागीं रेल्वे मार्गाचे ट्रॅक कट जाल्ले आणि ह्या मार्गाच्यान रेल्वे संचार केल्यार अपघात घडूंक शकता आशिल्लो। जाल्यार सकाळी ट्रॅक चेक करूंक गेल्ले ट्रॅकमॅन हेमी ट्रॅक कट जाल्ले पळोवन ताबडतोब स्टेशन मास्टराक माहिती दिली। रेल्वे अधिकारीन ह्या मार्गाच्यान संचार करचे सगळे रेल्वे स्टॉप करून दवरले आणि ट्रॅक दुरुस्ती केले नंतर रेल्वे संचार करूंक अवकाश दिले। रेल्वे अपघात चुकयले ट्रॅकमॅन छत्रपती आनंदू गौडा हेमका रेल्वे अधिकारीन हारवाडात येवन सत्कार केले। आयचा इतलाच न्यूज मुखाल न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी। देव बरें करूं। कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा।